खरें म्हणजे आयची मिटींग श्री श्यामपुरी देवस्थान सभागृहांत जाता हेजे खरें क्रेडीट वयता ते आमच्या बिचोले पोलीस स्टेशनाक। ही जावपाची आसली ओपन फिल्डाचेर, शिरेन म्हणटा थंयसर कारापूर। काल आमच्या बिचोले पोलीस स्टेशनाच्या इन्चार्जाक दिसलें की कितें तरी वायट जावपाचें आसा सर्वण कारापुरांत, पूण तेंच्यानी नो रिकमेंडेशन नोट धाडलो डेप्युटी कलेक्टराक। आनी डेप्युटी कलेक्टर आपली तकली वापरता काय ना तें खबर ना म्हाका, पूण तेणे तो रोड एक्सेप्ट केलो। नॉट रिकमेंडेड म्हणून आमची ती प्लेस आसली पळय, ती शेतान आमी घेवपाची आसली, थंय तेंच्यांनी ती आमकां परमिशन दिवना। पण देवाची कृपा आनी देवाची इच्छा आसली की ती आपल्या स्थळाक जावची मिटींग, कारण आयज पावसूय येता। सो म्हाका दिसता खरें थँक्यू आमी बिचोले पुलीस स्टेशनाक म्हणपाक जाय, तेंच्यांनी आमकां इनडायरेक्टली मातशें हेल्प केलां। हांगा कितले तरी दीस जाले चालू आसा, गोंयांत वातावरण तापलां, इनाफ इज इनाफ मुवमेंट चालू आसा। कित्या खातीर इनाफ इज इनाफ? प्रत्येक गोंयकार आयज आपल्या घरांत म्हणटा की भायर चल्ला तें बरोबर ना, कितें तरी चुकता, पूण ओपनली सांगपाक कोणूच फुडाकार घेना। कित्याक? एक भंय आसा। आयज तुमी जे हांगा मोठ्या उपस्थितीन हांगा जर उपलब्ध जाल्यात पळय ह्या मिटिंगे खातीर, म्हाका दिसता हांगा जमलेले आमकां, आमी मनीस म्हणून जन्माक येयल्या, आमच्या फाटीक एक कणो आसा आनी तो कणो स्ट्रेट आसा, हें तुमी आतां दाखोवन दिलें। बाकी कोणाचे कणे कितले बागावले पळय तें सगळ्यांक खबर आसा आमकां। सो अशी परिस्थिती आयज गोंयांत जाल्या की सगळे कडेन विध्वंस, विकास विकास म्हणटा आनी कितें चल्ला? विध्वंस चालू आसा। आमकां कितें दाखयता? फक्त कॉन्क्रीटचे रोड, कॉन्क्रीट स्ट्रक्चर्स, आनी सांगता की पळय तुजो विकास जालो। पण तुमकां एक सांगता, जेन्ना जेन्ना कॉन्क्रीटचे रोड आनी डांबार पडटा पळय रस्त्याचेर, तेन्ना तेन्ना समजून घेयात की हांगा खंयच्या तरी एका मनशान प्लॉट घेतलेले आसा किंवा हेजें डेव्हलपमेंट जावपाचें आसा। प्रत्येक जाण म्हणटा की गोंयांत जमिनी विकता कोण? गोंयकार विकता म्हणटा, बरोबर न्ही? आमकां आयकपाक येता सोशल मिडियाचेर सुद्दां काही लोक तेंचे जे IT सेलवाले बसल्यात पळय, तेंकां कांय काम धंदो नासता, तेंचे कमेंट चालू आसता सपनशाचेर बी केन्ना, गोंयांत जमिनी विकता कोण? तो गोंयकार विकता म्हणटा। हांव म्हणटा भायले जे जमिनी घेता पळय ती शेतां आनी हांगा काजू करपा खातीर जमिनी घेना। तांकां खबर आसा की शेत जमीन काजूची बागायती जर आमी विकत घेतली आनी काही जर आमी पयशे पे केले जाल्यार सेटलमेंट करपाक काही दलाल बसलेले आसात म्हणून, हो तांकां विश्वास आसा ह्या लोकांचेर, म्हणून ह्यो जमिनी कन्वर्ट जाता। फाल्यां जर गव्हर्मेंटान ठरयलें की खंयचीच जमीन कन्वर्ट जावची ना, झोन चेंज जावचो ना, तुमकां दिसता गोंयांत कोण जमीन घेवपाक येतले म्हणून? ना न्ही। सो खरें गुन्हेगार जे आसा पळय, ज्यांच्या हातान सत्ता आसा, ज्यांच्या हातान कंट्रोल आसा, हेच सगळे वाट लायत आसा। आयज गांव वाठारांत म्हणजे येदोवेन सांगलें की सेव शोराव जालो, तसो प्रत्येक गांवांत एक एक सेव आपली विलेज, सेव कारापूर, सेव सरवण अशें करचें पडटलें। आनी आमकां मार्गदर्शन करपाक आमचे जस्टीस रिबेलो सर सारके सदांच उपलब्ध आसात। इनाफ इनाफ मुवमेंट आसा। कित्याक गांवांत मुवमेंट करपाक जाय? आयज खंयचोय प्रकल्प जेन्ना गांवांत येता ताचो एनवायरमेंटल इम्पॅक्ट आमच्या गांवाचेर कितें जातलो, सोशल इम्पॅक्ट कितें जातलो हें पळोवचें पडटलें। नाजाल्यार ताचो इम्पॅक्टच खबर ना आनी अशे प्रकल्प जर येत रावले न्ही जाल्यार एक दीस गोंयकार ह्या गोंयचें ना जातलो। आनी हो आयज जो प्रश्न येयला 2026 हो आमच्या अस्तित्वाचो प्रश्न आसा। आनी तुमी जगाच्या इतिहासान तुमी पयलींच्यो काडून पळयात सगळ्यो गजाली, जितल्यो म्हणून लढायो आनी युद्ध जाल्या पळय ते फक्त जमिनी खातीर जाल्या। म्हाका ही जमीन जाय, की जमीन जेन्ना हातान येयली पळय तेन्ना तुमचें अस्तित्व गेलें। जमीन आनी भाशा सोंपली की तुमचें अस्तित्व सोंपलें। आयज आमचें गोंयचें अस्तित्व संकटान आसा, कित्याक गोंयच्यो जमिनी घेवपाक कितलेशेच कॅपिटलिस्ट, क्रोनी कॅपिटलिस्ट म्हणटा हांव तुमकां, ते आयज हांगा काबीज करपाक येयल्ले आसा। तेंचो उद्देश हांगा कितें एग्रीकल्चर आनी झाडां लावपाचो ना। जे आमच्या जाणट्यांनी गोंय आमकां सांबाळून दिलां, हें कोणाचें तरी बलिदान पयलींचें म्हणून आमकां गोंय अशें मेळ्ळां, तें आमी अशेंच उध्वस्त करपाचें? आयज 35 दीस जाले कारापुरांत प्रोटेस्ट चालू आसा की म्हाजो गांव वाचलो आनी गांवपण म्हाजें वाचचें म्हणून चालू आसा। नाजाल्यार ती आमची पंचायतनां आसा, आमची देवस्थानां आसा, जी आमच्या जाणट्यांनी आमकां शाबूत केलें ह्या गोंयांत, एक बरें गोंय आमी सांबाळून दवरलेलें, तें गोंय नाशाडी जातलें। आमकां खबर आसा की ल्हान आसतना आमी मे म्हयन्यान बिचार वताले। 30 वर्सां पयलीं बीच कशें आसलें तुमकां खबर आसा, वयताले काय ना तुमी? आयज तशें आमकां बीच पळोवपाक मेळटा? कोणाच्या हातान गेले बीच? कोणें दिले? आनी कसले वेव्हार चालू आसा ते? आनी ह्या वेव्हाराक मान्यता दिली कोणी? आयज कोस्टल बेल्टान जे चालू आसा ते फाल्यां म्हज्या कारापुरांत, फाल्यां म्हज्या चोडणांत, फाल्यां म्हज्या बिचोलेंत जातले। हें जावचें न्ही म्हणून आयज सगळे एकी कडेन येयल्या। आयज इतले युवक, इतले जाणकार लोक सगळे ह्या मुवमेंटाक फुडें सरल्या एक विश्वासान की आमकां गोंय राखपाक जाय। आयज जर आमी शेणले, आयज जर आमी ओगी रावले जाल्यार आमी भुरग्यांक फाल्यां सकाळीं बरें गोंय दिवन पावचे ना। जे आमकां जाणट्यांनी बरें गोंय आमच्या हातांत दिलां तें आमी नॅक्स्ट जनरेशनाक पास ऑन करूंक जाय, नाजाल्यार कांय अर्थ ना ह्या जिवनाचो। म्हणून तुमकां परत एकदां सांगता, मुवमेंट चालू आसात, अशक्य अशें कांयच ना।
सगळें पॉसिबल आसा. आमी हे सिद्ध करून दाखोवया. फक्त गोंयकार म्हणून एकजूट रावया आनी गोंय आमी राखोवया. शेवटी म्हणटा गोंय कोणाचें, गोंय कोणाचें, आमकां जाय, आमकां जाय, आमकां जाय, आमकां जाय. शेवटी आमचो गांव राखोवया आनी हे गांवाचें अर्बनायझेशन जें चाललें आसा पळय विकासाच्या नांवान तें बंद करया. थँक्यू. थँक्यू.